नेवरा खाजनाचे जे इन्स्पेक्शन आसा लॉंग पेंडिंग इन्स्पेक्शन जे आमी मामलेदारा कडेन मागलेलें आनी हो इश्यू जो आसा तो आमच्या ग्रामसभेन येयल्लो आनी आमी सगळ्यो ज्यो माणसांची कवडा कशी कितें आसा बांद कितें जाल्लें आसा हे ओवरऑल हांवें जो मामलेदार आसा तांकां लेटर केल्लें हेजे पयलीं आमी मिटींग घेतलेली सगळे आमचे कमिटी वांगडा अलॉंग विथ फार्मर्स यांच्या वांगडा मिटींग घेतलेली आनी तेन्ना आमी डिसायड केल्लें की सायड इन्स्पेक्शन हे करतले म्हणून आनी आयज मामलेदारान आमकां डेट दिली आनी त्या डेटी अनुसार आमी हांगा सगळे सायड इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आसा। हांगा कितें जाल्लें आसा खुबशीं कवडां वयर सकयल मोडलेलीं आसा तुमी पळयता आसतली ही मानस जी आसा ती कंडिशन सारकी ना तेजी तशीच बाकीचे लोकेशन बाकीचे मानशे आसा तेवूय आमी सायड इन्स्पेक्शन करतले। थोडे बांद जे आसा इंटरनल बांद आसा हे इंटरनल बांदांची परिस्थिती वायट आसा आनी तेच पळोवपाक लागून मामलेदार येयला कित्याक पळयल्या नंतरूच कळटा एक्झॅक्टली कितें सिच्युएशन आसा ती आनी एकदां अशें जाता की उदक ओवरफ्लो जाता बोवां पडलेले आसा क्रॅकडावन जाल्ले आसा आनी त्या कारणाक लागून खुबशें उदक जें आसा तें हांगा आमच्या नेवरा खाजनान येता आनी तुमी पळयल्यार खूब फावटी नेवरा खाजनाचें जें उदक आसा हें उदक भरोन आमची कितलेशे जाणांची शेतकारांची शेतां पिड्ड्यार जाल्लीं आसा आनी तेंय तांकां सांगलां आमी कंपन्सेशनाकूय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे थ्रू घातलें आनी खुबशे आमच्या शेतकारांक कंपन्सेशन येयल्लें आसा पूण खूब जाणांक अजून पर्यंत जे बेनिफिट्स मेळपाक जाय म्हटल्यार कितें जाता कंपन्सेशन एक गव्हर्मेंट रेटीनुसार मेळटा पण जे लॉस जाता ते खूब मायज जाता सो हे खंय भरपाई जावपाक जाय सो तेंच्यांनी रिक्वेस्ट जी कमिटी बी घातलेली की तेंची भरपाई जावची म्हणून बाकीची उरल्या ती सो ते कमिटीचें डिसिजन आसा पण आयज आमी मुद्दम येयल्या की एंटायर जे बांद जे आसा जावं आमची मानशो आसा ह्यो सायड इन्स्पेक्ट करून तेंचेर कितें आसा तो सोल्युशन हाडपाक पण टायम टू टायम एवरी टायम कितें आसा आमी तरी कमिटीक मामलेदाराक आमी सांगता आनी तांकां लेटराय बरयता की हेजेर जे रिपेरिंग आसा ते टायमली घेवपाक जाय। आतां ही जी मानस आसा ही मेजर रिपेर अशें तरी दिसता कित्याक सायडीच्यान दोनी सायडीच्यान ताका कॉन्क्रीट जे आसा ते कॉन्क्रीट ब्रेकडावन जाला कॉन्क्रीट गेला आनी उदक आतां तुमी पळयता आसतना मानस बॉन आसून बसून उदक क्रॉस जाता सो अशें समज जालें जाल्यार जो इफेक्ट जाता हो फूल शेतांक जाता सो तेकाच लागून आयज हें सायड इन्स्पेक्शन केलां हेजे पयलींय आमी सायड इन्स्पेक्शन घेतलेली आनी तेन्ना खुबशी कवडा जी ब्रेकडावन जाल्ली जावं आनी कितें जाल्ली हे आमी रिपेर करून ती कमिटीचे थ्रू घेतलेली तेन्ना ही कमिटी ना तेन्ना दुसरी कमिटी आसली आतां ही नवीन कमिटी आसा आनी हांकांय आमी डायरेक्शन दिल्लें हेच्या पयलू तलाटी थ्रू इन्स्पेक्शनां जाल्लीं आसा तेणेन येवन पळयल्लीं आसा खंय कितें रिपेर करपाक जाय आनी टायम टू टायम जेन्ना जेन्ना जाय पडटा तेन्ना मामलेदाराक सांगून तेंची रिपेर हें करपाक आमी सांगलेलें आसा आनी जी बिलां जावं कितें फायली पास करपाक जाय ती आमी सांगलेली आसा। आतां आमी हेच्या पयलू जी मिटींग घेतलेली ते मिटींगेक सगळे ठराव घेतलेलो की सगळी कवडा जी आसा ती बंद जावपाक जाय टायमली रिपेरिंग जावपाक जाय आनी कमिटीचे थ्रू तेजेर एक्शन जावपाक